सो तुम्ही चिंतेले आयज आमी कित्याक काय मोड इंट्रो मागीर वचपाक आनी ताका सरप्रायज दिवपाक पळय 1K मातशी गडबड जाली. यूट्यूब फॅमिली 1K क्रॉस जाल्या म्हणल्यार हो म्हजो डॅडी आनी ही माझी मामी आनी हांव तांचे एकलेच अपूर्बायेचे. ही सगळी माझी फॅमिली यूट्यूबाची जेणी म्हाका जायतो सपोर्ट केला. तशीच आम क्रिस्पी हाली हे हाले हांव हाले आनी हे हाले. हाय गायज सो तुम्ही चिंतेले आयज आमी कित्याक काय मोड इंट्रो. सो आयज न्हू एंड्रियाचे 1K सबस्क्रायबर्स जाल्या आनी आमी सगळ्यांनी चिंतल्या घरा कडेन लायक तेंगेर वचपाक आनी ताका सरप्रायज दिवपाक. सो तुमी आमच्या बरें यो आनी पळोवया आमी ताका कसो सरप्रायज करता आनी कितें करता ते. सो हांवें आतां बलून्स हाडले ताका 1K आनी पळय 1K. सो आमी आतां बलून फुलोयले आनी वाटेर वयताना आमकां केक घेवपाक जाय आनी पळोवया कितें मेळटा ते वाटेर आनी ताका घेवन वयता तेंगेर सरप्रायज दिवपाक. सो सी यू. मातशी गडबड जाली. देवा सो हांव नको हुंयच्यान स्टार्ट करपाचें तें बट हांव स्टार्ट करता. आयज म्हजे 1K सबस्क्रायबर्स प्लस जालाय म्हणल्यार 1000 प्लस सबस्क्रायबर्स जालाय. हे सगळे जावपा पावला तुमकां लागून. तुमी म्हाका तुमचो इतलो मोग आनी सपोर्ट दिलो म्हणून. आतां कितें काय म्हणल्यार आतां आमी खंय वयताय आनी खंय वयताय तें म्हाकाय सारकें खबर ना. हांवें तांकां डिसायड करपा लायलेलें आनी ती दोगांय खंय गेलाय ती म्हाकाय खबर ना. सो ती दोगांय गेलाय आतां आनी हांव रावता हिंगा आनी मागीर मेळटा. ही पळय दोगांय कितें प्लॅनिंग करताय ती म्हाकाय खबर ना. हांव नको म्हाका खबर ना हांवें कितें प्लॅनिंग करताय. पळय ही दोगांय येयली ती आतां तुमी चालोन खंय गेलाय म्हणून हो पळय ती येयलें आतां हे पळय. सेलेब्रेशन करपाक आमी एडवर्ड्स यार्डान येयलेलीं. एडवर्ड्स यार्ड पयस न्हू लागींच तें. सो म्हणलें खूंय लागीं आहा पळय थिंगा या म्हणून. सो आमी आतां सेलेब्रेशन करपाक पळय एडवर्ड्स यार्डान येयलें. हाय माय यूट्यूब फॅमिली सगळी तुमी कशी हाय सोजमोता तुमी सगळीं बरी हाय म्हणून. पयले सुवातेर तुमकां चडान चड देव बरें करूं कित्याक तुमी म्हाका तुमचो इतलो मोग आनी सपोर्ट दिलो म्हणून. हांवें मामीचो व्लॉग घायलोलो आनी तुमी इतले ताका लायक शेअर आनी कमेंट करून इतले तुमी म्हाका म्हाजी फॅमिली वाडयली म्हणून. हे जावपाक पावची नाहलेले तुमी नाहली जाल्यार की थँक्यू तुमकां सगल्यांक तुमी म्हाका इतलो तुमचो मोग दिताय म्हणून. तुमी म्हाजी अडॉप्टेड फॅमिली पयली आसतली म्हणल्यार पलाचे म्हाज्या फ्रेंडाची फॅमिली. आयज स्पेशल ओकेजन कित्याक आयज म्हाजी यूट्यूब फॅमिली 1K क्रॉस जाल्या म्हणून. ताका लागून आयज तुमकां हांव म्हाजी रियल फॅमिली दाखयता म्हणल्यार हो म्हजो डॅडी आनी ही म्हाजी मामी आनी हांव तांचे एकलेच अपूर्बायेचे. आमची स्मॉल फॅमिली म्हणल्यार धाकटी फॅमिली बट हॅप्पी फॅमिली कशी. बट आतां ही म्हाजी स्मॉल फॅमिली न्हू कित्याक तुमी म्हाका तुमचो इतलो मोग आनी सपोर्ट दिला न्हू जाल्यार म्हाजी व्हडली फॅमिली जाली. अशीच तुमी तुजो मोग आनी सपोर्ट दीत रावाय आनी लेट मी मेक लायक सगल्यांक हांव इतलें हॅप्पी आयज की म्हाका उलोवपाक इतलें उतरां ना. ओके तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. हे सेलिब्रेशन मोर हॅप्पी करपाक आतां आमी केक काततली. ही सगळी म्हाजी फॅमिली यूट्यूबाची जेणी म्हाका जायतो सपोर्ट केला तांकां लागून आयज हांव म्हाजी यूट्यूब चॅनल ओपन करपाक लागला. आनी असो हें इम्पॉर्टंट पर्सन. ओके आतां हांव आनी चड उलयना आतां हांव केक कातता. We want the world to know how happy as can be.
Congratulations and celebrations. We want the world to know how happy it can be. We want the world to know how happy it can be. आणि चॉकलेट तुमका Cheers. असो हिंगा आमी बराबर बसून जेयतालीं आनी इट वॉज अ स्पेशल मोमेंट कित्याक आमी एकामेकाची जायतीं फकाणां केलें कित्याक आमी एकदम क्लोज आहाय एकामेकाक सो आमी जायतीं फकाणां केलीं मागीर ते कडेन विचारलें तुमकां कशें दिसलें म्हाजे सबस्क्रायबर दिसले सगलीं एकदम हॅप्पी जालीं कित्याक ती म्हाका तांकां जाय जालेलें हांव म्हाजी फॅमिली वाडलेली सो आनी तुमी म्हाका तितलो सपोर्ट दिलो म्हणून ही वाडोवंक पावली म्हणून तें सांगतालें हांव आनी म्हटल्यार इट वॉज अ स्पेशल मोमेंट कित्याक बाराबर सगलीं एकठांय येवन आमी एक स्पेशल सेलिब्रेशन केलें म्हणून आनी हांवें भरपूर एन्जॉय केलें म्हाज्या फॅमिलीन आनी तेणी सगल्यांनी असो आतां आमचें जेवण बीन जालें आनी हो हरीश तेणे आमकां सर्वीस बरी दिली आमी ताका बरो सोतायलो परतून देव परतून चड परतून देव बट एकदम बरो मनीस तेणे आमकां आयज सर्व केला सो थँक्यू थँक्यू इट्स आतां आमी जेवून आमी हाले एडवर्ड्स यार्डान सो आतां वयताय घरा पळय येस हांवें म्हाजें व्लॉगिंग स्टार्ट केलेलें ट्रिप्सीन खबर आसतली म्हाज्या फ्रेंडाचो बर्थडे आसलो सो ट्रिप्सी तशीच आमी ट्रिप्सी हाली हें हालें हांव हालें आनी हें हालें आनी आयज म्हाजे 1K सबस्क्रायबर जाले आनी आयज आमी परतून ट्रिप्सीनू हाय वयताय आतां आमी घरा हें आमचें सदांचेंच बाय गायज रावाय बॅक म्हणा काय हांव तुमकां कितें सांगूंक सोदता सारकें इम्पॉर्टंट म्हणल्यार पयलें म्हणल्यार तुमकां चडांत चड देव बरें करूं तुमी म्हाका इतलो तुमचो सपोर्ट आनी मोग दिलो म्हणून तुमकां लागून आयज म्हाजी यूट्यूब फॅमिली वाडली इतली वाडली की हांव लोकां आले म्हाका इतली वाडटली म्हणून असोच तुमी तुमचो मोग आनी सपोर्ट म्हाका दीत रावतो बीन म्हणून म्हाका खबर आसा ताका लागून तुमकां पयलेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा दुसरें म्हणल्यार तुमी म्हाज्या आयज लोकांक पयलें आसतलें आयज हांवें म्हाजी फॅमिलीक इंट्रोड्यूस केलें तुमकां म्हणल्यार म्हाजी पेरंट्स मामीक हांवें ऑलरेडी इंट्रोड्यूस केलेली रुचीक जेवणाचो एपिसोड घायलेलो पळय तितून पयली आसतली आयज हांवें डॅडीकूय इंट्रोड्यूस केला म्हाज्या कित्याक हें स्पेशल ओकेजन म्हणून हांवें म्हणलें लेट्स स्टार्ट वीथ समथींग वेरी मेन पीपल इन माय लायफ सो म्हाजो डॅडी न्हू तो व्लॉगार येवपाक ताका कम्फर्टेबल ना म्हणल्यार तो म्हणटा तूं व्लॉगींग कोर बट तो व्लॉगार येवपाक ताका कम्फर्टेबल ना ही डजंट लायक तो आनी म्हणल्यार तो खंयच पयस बीन वचना तो घरा आसता तो खंय वचना आयज स्पेशल ओकेजन म्हणून ताका आमी आयज हॉर्सान म्हणल्यार आमी आयज एडवर्ड्स यार्डान गेलेली न्हू ते आमच्या घरासान 5 मिनटांची वाट पयस ना तें 5 मिनटां म्हणल्यार मोटरसायकलीन 5 मिनटांनी पावताय सो ताका लागून आमी ताका हॉर्सान येयलोलो ताका लागून तो येयला नाजाल्यार तो खंय वचना तो घरा आसता आनी म्हणल्यार हय दॅट्स इट ताका लायक ना व्लॉगार येवपाक चड आनी थोडी आसताय न्हू कम्फर्टेबल आसता सो तसो आतां चड उलोय ना म्हणल्यार थोडे उलयता म्हणल्यार घराको उलयता दुसऱ्या वांगडा चड उलोवपाक वचना मागीर म्हणल्यार थर्ड इज तुमी पयलें आसतलो म्हाजो व्लॉग हेणी स्टार्ट केलो म्हाज्या फ्रेंडांनी तेणी म्हाका केक हाडले तेणी सरप्रायज दिल्या
ती एकदम बरी करताय म्हाका जायते सपोर्टूय करताय ती म्हाका म्हणल्यार म्हाका जायते हेल्पूय केला तेणी आनी म्हणल्यार हय केक हाडून तेणी सेलिब्रेशन केलें म्हाजे म्हाका इतले नाहले हांव म्हाका फाल्यां इतलें करतली म्हणून ती आनी हें सेलिब्रेशन हांवें म्हाज्या क्लोज फ्रेंड्स म्हणल्यार फॅमिली कशी पळय म्हाजी क्लोज आहा पळय न्हू तेंचे बरोबर केलां त्यात ती म्हाका जायतीं जाण म्हाका सपोर्ट करताय जायतीं जाण म्हाका हेल्प करताय बट हें सेलिब्रेशन म्हाजे क्लोज पळय हांवें थोडें केलेलें कित्याक वन केक म्हणल्यार म्हाका बरें जायते उमेद येयली हें करपा सो हांवें सेलिब्रेटेड वीथ माय क्लोज फॅमिली आनी अशेंच तुमी म्हाका तुमचो सपोर्ट दियाय आनी हांव जाणा तुमी सपोर्ट दीत रावतली म्हणून तुमकां चडांत चड देव बरें करूं आनी म्हणल्यार तुमकां जर म्हाजो व्लॉग बरो दिसला जाल्यार तुमी लायक कराय शेअर कराय कमेंट कराय आनी प्लीज म्हाज्या चॅनलाक तुमी सबस्क्रायब कराय थँक्यू तुमकां सगळ्यांक